नांव कितें? म्हजें नांव सोकोरीन गोन्साल्वीस. ओके सोकोरीन एक्झॅक्टली आयज कितें सांगपाक येयला तुमी हिंगा? हांव सांगूंक येयला जेन्ना हो पूल बांदताले न्हू तेन्ना आमकां जायते कोस्ट त्रास पडले. आमी जे सोंसले आनी पूल रेडी जालो, त्या कोस्टांतल्यान पूल रेडी जालो. आमकां जायते सांगलें हो पूल जाता आसतना आमचो हो रस्तो आयल्यान येयलो आनी आमकां सांगलें ड्रेनेज बांदून दिता, पूण तिवूय आजून जावं ना. हें उदक थिंगा बरोन उरता. ही पायपां घातलीं, ही पायपां लिकेज जातात, आमच्या घराचेर लिकेज जातात. तेवूय आमी सोंसलें. आनी हे फावटी आमी हेका सांगलें, आमचो DBLाचो कोण इंजिनियर आहा तेका सांगलें, 2-3 फावटी तरी सांगलें, पूण तेणें आजून कांयच हें करूंक ना, एक्शन घेवंक ना त्या पायपांवर. बरें तें सोडून दी. आनी एक फावट अशें जालें, एक वयरसान येदोसो बेत्याचो फातर पडलो हिंगा. तो कसलो पडलो आनी कितें म्हाका मातसो दावड येयलो, पूण हांवें तेजेर कांय सगळें लायटली घेतलें. पूण काल राती इतलो पावस येयलो तेन्ना एक असोच वयरसान सकयल फातर पडलो. तो हांव तुमकां दाखयता. हो फातर वयरसान पडला पळय, ताका टर्माकोल आसा आनी हे टर्माकोलाचें थिंगा वयर पॅकींग आसा. तें पॅकींग हो फातर थिंगा वयरसान कोंचडोन सकयल पडला. आतां केन्ना हो राती पडलो? हो राती पावसाचेर वादळ जाला तेन्ना पडलो. ओके. आनी जरी तर हिंगा कोणूय आसलेलो जाल्यार तेजेर पडोन हो मनशाचो जीव वचपाचो. ताका लागून म्हाकाय भिरांत पडली. हें आतां हांव कशें करूं आनी कितें करचें पयलें. देखून हांव हें सांगूंक सोदतां गव्हर्मेंटाक वा जावं PWD मिनिस्टर कोण आसाय तेंकां आनी DBLाचे कोण आसाय तेंकां हेजेर मातशें एक्शन घेवचें म्हणून. ओके. फाल्यां कोणाकूय कितें घडटलें अशें फातर पडोन. आनी वयल्यान हायटीनूय आहा, कितें हायटीन वयर आहा. तर मातशें मागता हेजेर चवकशी. सो आतां राती पावसान जाला तेन्ना पावसान पडला. अशें कोसोन पडटा आनी पडलेला पडलेलो, पूण हांवें तितलें हें घेवं ना, लायटली घेतलें. लायटली घेतलें. बेश्टें कितें आसतलें म्हणून. आनी आतां सारकोच पयलो हांवें ताका सारको टर्माकोलाचो. सो हें काम सारकें जावंक ना कशें दिसता तर. जावंक ना आनी आमकां भिरांत दिसता आतां रावपाक हिंगा. आनी लोक येता वयता कोणाचें हल्ला पडत जाल्यार. आनी हें सगळें पावसान बुडटा. हें बुडटा. ही पायपां तेंची सारकी जावना, सगळी लिकेज आसा. सगळी लिकेज आहा. त्या घरा कडेच्यान आमकां हिंगा पळय पावसान बुडोन उदक उरता. हें आतां पायपांतलें उदक? हय, वयरसान पडला. ओके. 2-3 कडेन लिकेज आहा. 2-3 फावटी हांवें सांगलें तेंकां. आयकोंक ना? सांगोनूय वयल्यान? हय. मॅडम तूं भिनाका, आमी हिंगाच आहा, आमी हिंगाच आहा, आमी कोत्तले म्हणटा. केन्ना कोत्तले? हें आतां करूंक जाय आसलें न्हू. सो आतां तुमी मागताय गव्हर्मेंटान हेजेर PWD मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर ताणें नदरेक घेवचें मातशें. देव बरें. आतां पळोवंक शकता तुमी हे पायपलायन देखून आसा जी पळय तेजें लिकेज आहा म्हणटा पळय ती, आनी हिंगा तेजें काम सारकें जावंक ना म्हणटा पळय ही ती पायपलायन आख्खी गेलेली. आनी पावस आतां स्टार्ट जावपाचो आसा. काल देखून पडला देखून जायत. सो हे पावसान ह्या लोकांक हिंगा रावता पळय तांकां खूब त्रास आसा. करता म्हणटा पूण आजून कांय करूंक ना पळय तेजेर. दुसरी म्हणटा पळय ते सुप्रीम बायन जें उलयलां पळय म्हणटा पळय तें पळय ह्या एरियाचे पळय हेजे कशें बारीक बारीक कुडके कोसवल्या ते दिश्टी पडटा. आनी आतां पळय कितलेच कडेन. सो रियली हेजेर आतां मेंटेनन्स काम जालां वो जावंक ना पळय तें कांय समजना. हे पळय हितूंतल्यान भितर पळयत जाल्यार थर्माकोल देखून दिश्टी पडटा. सो हेजो दीस वर्क 100% सारकें जालां पूण आनी काल पावसान समज इतले हितून कुडके कोसवल्या फुडें आनी कितें आसतलें. म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान हेजेर PWD स्पेशली डिपार्टमेंटान हेजेर इन्स्पेक्शन करून नेसेसरी एक्शन घेवचें. दुसरें म्हणत जाल्यार एक क्रॅक सो कितें तें खबर हेजेरूय PWD इन्स्पेक्शन करून हें वेरीफाय करचें. कितलेच वस्तू पळय हेंचे भायर सरल्या हिंगा पळयत हे क्रॅक सो कितें तें कांय समजना. दॅट इज इन लायन वीथ दीस वर्क.